तुमचो मेस्त्री एकलोच तो क्रिस्त. तुमचो मेस्त्री एकलोच तो क्रिस्त. त्याच क्रिस्ताक ऐकून ताणें बसयलें तें जिवीत जोडूंक खालती जावन आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, कशीं आसात तुमी? आशिर्वाद जाय की जिणी बदलूंक जाय? प्रेज द लॉर्ड. सकाळीं ब्रदर विक्रमान आमकां सांगलां वय मू, आशिर्वादाची उतरां सांगतना आमेन आमेन म्हणटात, पूण जिणी बदलूंची उतरां सांगतना कोणी आमेन म्हणनात म्हणून. पूण मोगाळ भावा भयण्यांनो, जिणी बदलल्या शिवाय आशिर्वाद मेळटा की ना? ओडोली फादर जेरीन आमकां सांगलां आशिर्वादा बदलाक शिराप आसा म्हणून वय मू. म्हणजे देवाच्या उतरांत आमी आयकलां आज. आनी आशिर्वाद जिणी बदली तेन्ना आमकां मेळटा. नाजाल्यार आमी ब्रह्मावर्तान येताना उडपीच्या पयलीं एक गांव आसा संतेकट्टे म्हणून. ते संतेकट्टेक आशिर्वाद म्हणून थिएटर आसा लॅपटाक. नांव कितें थिएटराचें? पूण नर मनीस ना त्या थिएटरांत. पुरा काळें जावन पडील पडलां, पाड पडलां. मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी आशिर्वाद केदळा म्हणून ब्रदर विक्रमा मुखांतर आमचे लागीं देव उलयला वय मू. केदळा तुका आनी म्हाका आशिर्वाद आमी खालती जाताना देवाचें उतर आमी खालतेपणान मानून घेताना त्या शिकवणे प्रमाणे जियेताना तुका आनी म्हाका कितें आसा? न्ही जाय की आशिर्वाद आसा वय मू. आसा की ना? आमकां दूद जाय जाल्यार गायेच्या ह्या म्हशीच्या पांयां तळा वचून खालतेपणान आमी बसाचें वय मू. वय की न्हय? त्याच प्रमाणे सर्ग जायची जाल्यार सोम्याच्या पांयां तळा खालतेपणान तुवें आनी बसून आयकाची. दूद जाय की नाका? सर्ग जाय की नाका? खालतें जावन आमी कितें करीची? बसाची मोगाळ भावा भयण्यांनो. ओडोली फादर जेरीन सांगलें हे देवाचें उतर अन्य जातीच्या आनी अन्य धर्मांच्यांनी बरें मानून घेतलां वय मू. महात्मा गांधीन तें मानून घेतलां वय की न्हय? स्वामी विवेकानंदान तें मानून घेतलां आनी कबीरदासान तें मानून घेतलां. मात न्हय बसवण्णान तें मानून घेतलां. आनी बसवण्णान सांगलेलें एक उतर हांव तुमकां सांगता. ताणें म्हणलें क्रिस्ताक मानून घेवन. तो म्हणटा ಕಾಶಿಯಲ್ಲಿ ದೇವರಿಲ್ಲ, ಗಂಗೆಯಲ್ಲಿ ದೇವರಿಲ್ಲ, ಹರಿದ್ವಾರದಲ್ಲಿ ದೇವರಿಲ್ಲ, ಇಗರ್ಜಿಯಲ್ಲಿ ದೇವರಿಲ್ಲ, ಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ದೇವರಿಲ್ಲ, ಮಸ್ಜಿದಿನಲ್ಲಿ ದೇವರಿಲ್ಲ, ದೀನರಲ್ಲಿ ದೇವರ ವಾಸವಾಗಿದೆ म्हणटात. देव खंय आसा? इगर्जेंत ना. देव खंय आसा? मंदिरांत. देव मस्जिदेंत. देव खंय आसा? जर तूं आनी हांव खालती जाल्यार तो आमचे थंय रावता, म्हजे सांगाता रावता. ह्या हॉलांत देव ना मोगाळ बाबा भयण्यांनो. आनी आज पयल्या वचपांत आमी देवाचें उतरां आयकतना इल्लें कडक तिक्क आमकां लागता की लागोना न्ही गी? ते आमच्या जिणयेक आमी लक्त केल्यार मोगाळ भावा भयणीन ओडोली फादर जेरीन सांगलां आमकां तिदविताना आमकां बेश्टयतना इल्लें कितें जाता? दुखता, इल्लें कोडू लागता, इल्लें तीख लागता. पूण तें बऱ्यापणाक जाता की जायना? जाता की जायना? अदरक्के कही उदरक्के सिही म्हणटात कन्नडांत. अदरक्के कही उदरक्के वंटांत ह्या तोंडाक तें कोडू जाल्यार आमच्या भितर वेताना तें गोड जातलें मोगाळ भावा भयण्यांनो. देखून कन्नडांत म्हणटात अदरक्के कही उदरक्के सिही. आमकां इल्लें दुखता, आमकां इल्लें तोपता, जावंक पुरो. आनी आज जेजू क्रिस्ताच्या उतरांनी आमी आयकलां ते कितें सांगतात तें तुमी करा, ते कितें शिकयतात तें तुमी पाळा, पूण ते कितें करतात तें तुमी करिनाकात. कित्याक करूंक नजो? कोणें सांगलें तुवें नेवें करूंक आसा? पवित्रत्म कितें सांगता तें तुमी करा. जेजू कितें सांगता तें तुमी करा. सर्गांत हांवें एक ताळो आयकला न्ही गी? कसलो ताळो आयकल्लो तुमी? हो म्हजो मोगास पोत, तो म्हाका मानवाला, ताका तुमी ऐका. आज फादर जेरीची शिकवण ना, हांवें वेचें नाका. आज ब्रदर एंड्रू ना, हांवें वेचें अशें आमी सांगाचें की कोणाक आमी आयको घेवचें? देखून आज सारकें तुका आनी म्हाका कळीत जायचें मोगाळ भावा भयण्यांनो. तो कितें सांगता तें करा, ताका मात्र आयकूंक येया, ताका मात्र धरा. कित्याक तुज्या आनी म्हज्या मुखार खंयच्याय याजकाची, शास्त्राची, सेवकाची जिणी न्हय, सोम्यान जेजू क्रिस्ताची जिणी मुखार दवरता देवाचे उतार. वय की न्हय? वय मू. कित्याक याजकांनी, शास्त्रांनी, परिजवांनी सांगलें कित्याक करूंक नजो म्हळ्यार तातूंत एक अर्थ आसा. खंयचेंय सिनागोग, खंयचीय फिरगज, खंयचेंय ध्यान मंदीर याजका वरवीं, शास्त्रां वरवीं, पास्टरा वरवीं न्हय, तें पवित्रात्म्या वरवीं चलता मोगाळ भावा भयण्यांनो.
मनशा वरवीं सभा चलना, मनशा वरवीं पिरगज चलना, मनशा वरवीं ध्यान मंदिरां चलना, ती चलतात पवित्र आत्म्या वरवीं. देखून ताका आमी आयकाजे, ताजी खुशी आमी करीजे. आतां जेजू क्रिस्ताची जिणी कशी म्हण तुका म्हाका कळीत आसा गी ना. जेजू कसलो? कालतोगी, बळोगी, गरवीगी, हांकारीगी, कसलो जेजू? ही केअर्ड द पुअर, ही हिल्ड द सिक म्हणटात वय मू. ताणें दुर्बळांचो मोग केलो, दुर्बळ धाकट्यांक ताणें आदार दिलो, पिडेस्तांक गुण केले, अस्कत्यांक ताणें धैर्य दिलें. ताजी जिणी कसली मोकळ भावा भयण्यानो. सोरांक आनी वेश्यांक सयत ताणें सस्नीक जिवीत बसयलें. कोणाक बसयलें? शिकोणदारांक बसोवना, शास्त्रांकी बसोवंक ना. शास्त्रांकी कितें म्हणलें आज तुमी आयकलें मू. ह्या जागांकी कितें म्हणलें तुमी आयकलें मू. तुजो बावळो मोडटालो, तुज्या आशिर्वादा बदला शिराप घालतलो. मात्र न्हय कशें मुस्कारा कितें घालता म्हणलें? शेण घालता म्हणलें. पूण चोरांक आनी वेश्यांक ताणें सस्नीक जिवीत बसयलें. ह्या शिकोणदाराक ऐका. आपुणूच व्हरतो म्हणटल्याक व्हरतो करतल्याक तो सकला घालतलो म्हणून आज जेजून सांगलें आयकलें मू. आनी आपणाक आमी ताजे मुखार खालते करतना मोकळा भाव भयणीनो तो आमकां उंच उबारतलो. देखून आज आमी हे देवाचे उतर आयकूंक सुरू करच्या पयलीं हाच्या वाचपांतली एक उतार आयकुया. थंयच्यान आमी सुरू करया. मातेवा सवांजल अवस्वर 23:10 वळ परत्यान आमी आयकुया. तो एकलोच तुजो आनी मेस्त्री जावं दी. तो एकलोच तुका आनी म्हाका शिकयतलो जावं दी. तो एकलोच तुजो आनी म्हजो गुरू जावं दी. मॅथ्यू चॅप्टर 23:10 आयका. मेस्त्री म्हणून तुमकां कोणेय म्हणचें नाका. तुमचो मेस्त्री एकलोच क्रिस्त. उडलो फादर जेरीन आमकां ह्या मेस्त्री विशयांतलें सत सांगलें की सांगो ना. कित्याक तो एकलोच मेस्त्री म्हण सांगलां? कित्याक तो एकलोच मेस्त्री? तो पातकाचो गुलामगी, तो संवसाराचो गुलामगी, तो ग्रेस्कायचो गुलामगी, तो संपूर्ण सुडका जोडलेलो मेस्त्री. देखून तुका आनी म्हाका सुडका बसयता. देखून तो तुजो आनी म्हजो एकलोच मेस्त्री जायजे म्हणून वय मू. वय गी न्ही. पातका तावन सुडका देव संवसाराक, पातका दावन सुडका देव संवसाराक आयलोलो. सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लोलो. आजकाल तुमी हे शिकोवणदारांक पळयल्यार युट्यूबांत पळयल्यार एकल्यापरास एकलो आपूण बुद्धवंत आनी एकल्यापरास एकल्याक आपणाक चड स्वता कळीत आसात म्हण दाखयनात. ह्या संवसारी शिकोवणदारां मदें कॉम्पिटिशन जालां. कॉम्पिटिशन. कोण बुद्धवंत? त्या ह्या जाका कांय कळीत ना, त्या ब्रदराक कांय कळीत ना. तो पास्टर तशें सांगता तें बेश्टें. हांवें सांगचें सत. आज एकलो आनी एकलो शिकंदराक शकला घालना आसा. तांचे भितर कॉम्पिटिशन आसा. तुमी खंय सरी पळया. एक याजक आनी एक याजका दूर जाता. एक शिकोवणदार आनी एका शिकोवणदाराक दूर जाता. एक पास्टर आनी एक पास्टराक दूर जाता. एक सभा आनी एक सभेक दूर जाता. एक ब्रदर आनी एका ब्रदराक दूर जाता. हें जावन आसा ह्या संवसारांतल्या सभांनी मोकळ भावा भयण्यानो. आज आपुणूच बुद्धवंत म्हूण चिंतले जायते आसा संवसारांत. आसात की नात? पूण तुज्या आनी म्हज्या सोम्यांत इतलो बुद्धवंत कोणी आसा गी? ना. आतां अमेरिका चिंता हांव बुद्धवंत म्हणून वय मू. जपान चिंता टॅक्नॉलॉजींत हांव बुद्धवंत म्हणून. आतां तांणी एक कार सोदून काडना आसात खंय. कार समजता मू. ड्रायव्हर नासतना चलचें कार ती सोदून काडना आसात. आतां इंडियाच्यान कितें माते होवन गे म्हणल्यार तें कार एक्सिडेंट जाल्यार मारचें कोणाक गे म्हणून. आमी खंयच्यान बुद्धवंत? तुमी सांगलें हांवें सांगून. आमी फायटींग करच्यान बुद्धवंत. ते तकलेन बुद्धवंत जावंक पुरो, ते सायन्सान बुद्धवंत जावंक पुरो, ते टॅक्नॉलॉजीन बुद्धवंत जावंक पुरो. आमी फायटींग करच्यान बुद्धवंत. ड्रायव्हर नासलेलो कार केन्ना एक्सिडेंट जालें जाल्यार आमी मारचें कोणाक? आज एकल्या बरोबर एकलो बुद्धवंत म्हूण दाखयता मोकळ भावा भयण्यानो. एक पडी एका मेस्त्रीन अशेंच भुरग्यांक तो शिकयता. तुमी भुरगीं न्ही, तुमी देवाची भुरगीं म्हजी न्ही. ओडल फादर जिरीन सांगला आमी क्लासमेट कोणाची? क्रिस्ताची. तो शिकोवणदार आनी आमी ताजी क्लासमेट म्हणला. भुरगीं शिकोवन आसतना भुरग्यांक एक दाखलो दिवचे खातीर ओडोली फादर जिरीन सांगलें प्रॅक्टिकल जायची म्हणून. प्रॅक्टिकल. एक बालदेंत फुल्ल बालदी उदक आनी एक बालदेंत फुल्ल बालदी सोरो. एक फुल्ल बकेट उदक आनी एक फुल्ल बकेट सोरो दवरून गाडवा काडलें खंय. कोणाक हाडलें? गाडवा हाडून पिये म्हूण ताजे मुखार 2 बकेटी सोडले. गाडां उदक आसलें पळया तें उदक पुरा उदक पियेलें आनी कुशीन रावलें. मेस्त्रीन भुरग्यांक विचारलें आतां तुमकां
आनी तुका कितें शिक्षण मेळ्ळें गी म्हण कितें तुमी शिकला ती म्हणटाना भुरग्यांनी म्हणलें जो दारू नहीं पीता वो गधा है. कोण सोरो पियेना तो आज असले मेस्त्री जायते आसात संवसारांत जायते आसात मोगाळ बाबा भयण्यानो. पूण मेस्त्रीच वैगी न्ही हे मेस्त्री बारी बुद्दवंत असतात. मेस्त्री कोणें शिकोवंक जाता गी मेस्त्री बुद्दवंतच शिकोणदार बुद्दवंतच कोणी ते जावं दीत. कित्याक ती बुद्दवंत काय नासल्या शिवाय तो मेस्त्री जायना. ती शिकवण ती जाणवाय ताका नासल्या शिवाय तो जायना मेस्त्री. एक पटी एका फ्लायटार 10 जाण डॉक्टर 5 जाण इंजिनियर आनी एकलो मेस्त्री दोरी बांदून उमकळोन वेतले फ्लायटार भोंवंक गेल्ल्या बरी. कितले जाण 10 जाण डॉक्टर 5 जाण इंजिनियर आनी एकलो मेस्त्री दोरयेंत उमकळोन वेताना अर्द्या वाटेर वतना पायलटान कितें म्हणलें की म्हळ्यार अळे वेट इल्ली चड आसा. एकल्यान कोणें म्हणे हात सोडीची मोराची म्हणलें. एकल्यान कोणें म्हणे हांव वेट उणें जायचें नाल्यार आमी पुरा मरता. एकल्यान मोराचें म्हणटना मेस्त्री पयल्लें हांव मरोंक तयार आसा. पायलटा म्हणटा पयलें हांव मरता. हे डॉक्टर जायतीं वर्सां शिकल्यात संवसाराक हांची गरज आसा. हे इंजिनियर जायतीं वर्सां शिकल्यात संवसाराक हांची गरज आसा. पूण हांव एक मेस्त्री म्हज्या बरी मेस्त्री कोणेंय 2 वर्सां शिकोवन जावीत हांव पयल्लें मरता. पूण तुमी मरच्या पयलीं ताळयो पेटोवन म्हाका स्वागत करा म्हणलें. 10 जाण डॉक्टरांनी 5 जाण इंजिनियर कितें गेले खंय गेले मेस्त्रीच मेस्त्री बुद्दवंतच. आज डॉक्टर इंजिनियर व्हडले सायंटिस्ट जाल्यात वय मू. हे पयले कोणाच्या हातीक मेळटात. तो समा कान तिरपून ताका चिमटे काडन ताका गुद्दू घालन ताका मारल्यार जाय पडल्यार राती मारन हे पुरा मस्तीन शिकयल्लेच आसचे वय की न्ही तुमी मानून घेता ती. पयले पडटात मेस्त्रीच्या हातींत. आज हांव आनी तूं पयलें पडलां कोणाच्या हातींत ह्या मेस्त्रीच्या हातींत. आनी ताणें कान तिरपिल्ल्या शिवाय ताणें चिमटो काडलेल्या शिवाय ताणें ताजी एक लात मारल्या शिवाय आमी सामा जावं ना बेश्टे आमी सामा जावं ना. हांव हांगा बेश्टे उबो ना. ताणें म्हाका सारकें शिकोवन सामा कर नाका सर हाडला मोगाळ बाबा भयण्यानो. ओडोली फादर जेरीन सांगलें ह्या शिकोवणदारांक पयलीं शिकोवन म्हण वय मू. आज म्हजें अंतस्कर म्हाका कांय दुखयना. हांवें इतलीं वर्सां शिकोवन दिलां पळया म्हजें अंतस्कर म्हाका कांय दुखयना. कित्याक खऱ्या देवा विशयांत खऱ्या मेस्त्री विशयांत मात्र हांव उलयलां की उलोवना. सांतांक सांतिणीक सायबिणीक संवसाराक कोणाक मान दिया म्हण हांवें सांगलां गी ना. खऱ्या देवा विशयांत बायबलान कितें बरयलां तें मात्र हांवें तुमकां उलयलां आनी मुखार हांव तें मात्र उलयतलो. आनी आज म्हज्या काळजाक संतोश आसा. म्हजें अंतस्करण दुखच्या तसली कसली शिकोवण हांवें दिवना म्हण. हांव एक जोक सांगला जावंक पुरो तुमकां इल्ली जेम येता पुरासाण जाता म्हण. एक दाखलो दिला जावंक पुरो सोडल्यार म्हाका कितें म्हणटात मनस्सिगे तृप्ती आसा गी ना. म्हाका आसा. तुमकां आसा गी ना आसा. ओडोली फादर जेरीन सांगलें शिकोवन दिल्ल्या की आनी शिकोवन आयकल्ल्या की दोगांयकी तृप्ती जायची आनी दोगांयकी तें जिवीत घेवन येयचें मोगाळ बाबा भयण्यानो. एकल्याक मात्र न्ही. तुमी खरोच तो मेस्त्री आनी गुरू म्हण ताका मानून घेता गी मानून घेतलां गी तर आसतना कांय उणेपण आसचें ना मोगाळ बाबा भयण्यानो. हर एका रितीचें उणेपण काडूंक सच्चा तसलो मेस्त्री शिक्षक तो एकलोच जावन आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो. आमी हर एकले उलयता जाल्यार कोणा विशयांत उलयता त्या मेस्त्री विशयांतली उलोवन ती जाणवाय काबार जाता गी जायना मोगाळ भाव भयण्यानो. त्या जाणवायन भरलो तो मेस्त्री जिवितान भरलेलो तो मेस्त्री जावन आसा. ताजे मुखार कोणी मेस्त्री नात. एक पटी गोवानी बायल दादल्याचे ताच्या गोवाची इल्ली बालायकी बरी नासली म्हणटा ताका आस्पत्रेक चॅकअपाक व्हरतेली. हॉस्पिटलाक गेलें चॅकअप जालें. दादलो बेड्डार न्हिदोन आसतलो. दादल्यान म्हळें खंय म्हजी मेल्या उपरांत म्हजी तकली आपल्या हॉस्पिटलाक दान जावन दितलो म्हणून. तकली हॉस्पिटलाक दान दिता म्हणटाना बायलान सांगलें खंय तुजी तकली दान दिल्यार डॉक्टरांक बरें शिकोवंक मेळटलें म्हणून. वय गी कितें शिकतलें म्हणटाना कितें बरें शिकतलें म्हणटाना बायलेन म्हळें खंय तुज्या जिणेंत तुवें एक पयशाचें काम करूं नाय कांय बरें करूं नाय म्हळ्यार ती तकली यूजच जावं ना येदोळ पर्यंत. कांय यूज जायनासलेली तकली त्या विशयांत ताका शिकोवंक मेळटलें म्हण डॉक्टरांक. तसले तकल्यो जायत्यो आसात की ना ह्या संवसारांत कांय यूज जावना. लग्न जालां कुटाम जालां संवसार जालां पुरा जालां पूण कांय तकले यूजच जावना. तसले तकले खाली बुरडे आसात. बुरडे बुरडे म्हणटात पळय. बुरडे बुरडे खाली बुरडे हे न्हू इल्ला.
देखून तुझो आनी म्हजो मेस्त्री खाली बुरुडे ತುಂಬಿದ बुरुडे मुगाळ बाबा बहिण्यानो. देखून त्या मेस्त्रीचो सांगात धरा, त्या मेस्त्री सांगात आवडला मी म्हणले न्ही तू म्हजो गुरु म्हण तुझ्या पावलांनी हांव चलता. देखून या मेस्त्रीक लागीं सरा म्हणटा पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2 ओळ 3 आनी 4 आयकोव्या. 1 Peter chapter 2 verse 3 आनी 4 कितें म्हणटा, या मेस्त्रीक लागीं सरा म्हणटा. निजायकी सोमी कितलो दयाळ म्हूण तुमी सतां बघून जाणान. सोमी कोण? ओडोले हांवें सांगलें न्ही की वेश्यांकी आनी सोरांकी जिवीत दिल्लो तुजो आनी म्हजो सोमी मोगाळ भावा भयण्यानो. तो कोण? दयाळ. देखून आनी कोणें आमचो ओडोली पाद्र्या बांदाचें नांव काडलें. स्वामी विवेकानंदान सांगलेलें एक उतार ह्या मेस्त्री विशयांत, ह्या सोम्या विशयांत. ಕುಲ ಎಂದು ಹೊಡೆದಾಡಬೇಡಿ, ನಿಜವಾಗಿಯೂ ಕುಲದ ನೆಲ ಯಾರೆಂದು ತಿಳಿದುಕೊಳ್ಳಿ. ದಯೆಯೇ ಧರ್ಮದ ಮೂಲ, ದಯೆಯೇ ಕುಲದ ಮೂಲ म्हणून मोगाळ भावा भयणीनो तो अन्य जातीचो अन्य धर्माचो स्वामी विवेकानंद सांगता, जात म्हूण लढाई झगडे करिनाकात. हर एक जात दयेत थावन आयला आनी तो दया आनी कोणी न्ही. कोण तो? आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त. आज जात म्हणून मोगाळ भाव भयणीनो खंयची जात ना, एकच जात आसा, दयेची जात. कालच्या शिकवण्यात तुम्ही आयकलां जाल्यार फादर जेरीन सांगलां न्ही जेजू क्रिस्ता विशयान. तो आपणा खातीर आयलो पूण आपल्या लोकांनी ताचो कितें केलो? तिरस्कार केलो. पूण जेजून तांचो तिरस्कार केला की ना? लोकांन केलो. हांव आनी तूं आमी करूंक पुरो, पूण तो तुजो आनी म्हजो तिरस्कार करिना. आमी अविश्वासी जावंक पुरो, तो तुका आनी म्हाका विश्वासी रावला. म्हाका ह्या सोम्यांची वळख 30 आनी 5 वर्सां उपरांत, पूण तेदळ पर्यंत म्हाका राखला पोसता सांबाळला की ना. तेज्या पयलीं ताणें दया दाखयला. देखून ह्याच क्रिस्तांव विशयान साक्ष दिला बसावण्णान, अन्य धर्मांचो. त्या बसावण्णान म्हणलेलें उतार, ಭಯಭೀತ ಧರ್ಮದಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸಬೇಡಿ, ದಯಾಭರಿತ ಧರ್ಮದಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸಿ म्हणून. ಯಾವ ಧರ್ಮದಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸಬೇಕು? ಭಯಭೀತ ಧರ್ಮದಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸಬೇಡಿ, दयाभरित धर्मದಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸಿ. आज बियांच्या धर्मांत जिये नाका, दयेच्या धर्मांत जिये म्हणटा मोगाळ भावा भयणीनो. क्रिस्ताक स्वीकार केलो बसावण्णा, क्रिस्ताक स्वीकार केलो विवेकानंद स्वामी, या क्रिस्ताक स्वीकार केलो महात्मा गांधी. आमी खंय आसात आज? तुम्ही जाणात न्ही की आमचे मोगाळ भावा भयणीनो बेजार करिनाकात. आमी क्रिस्तांव म्हणटा, आमी भावार्थी म्हणटा वय मू. आतांय पळया, ह्या क्रिस्तांवांत तुमचे ते एक रिवाज आसा. काजार जावन होकाल येता जाल्यार आतांय आमी सांगता उजवो पांय घाल भितर यो म्हणून सांगता. ती सांगात आतांय हांव पळयतां क्रिस्तांवांच्या कुटुंबांनी आतांय आजच्या दिसा काजार जाल्यार सांगतली भितर येतना कशें येयची. कित्याक दावा पांय घालून गेल्या का कितें जाता? भें पळया ह्या कुटुंबाचो भावार्थ त्या काजार जावन येयल्या स्त्रियेचेर की देवाचेर? तर कित्याक म्हणटात उजवो पांय घालून यो म्हणून? काही उजवो पांय ना जाल्यार कशें येवचें ताणें? माणक्या बरें उडोवन येवचें की फटक्क करून घेवन अशें करून घेवन? चिंतून पळया आमकां कितलें भेंभिरांत आसा पळया. आनी खंय म्हणे तें येताना लायट गेलो जाल्यार मागीर जालें जीणभर बिरमोद हें उजवा काळो घेवन आयले म्हणून. कितें जाल्यार मगे तेज्या वयरच दयेचो सागर तो, कृपेचो सागर तो मोगाळ भावा भयण्यानो. ह्या धर्मांत भरती जाया. कॅथोलिक पवित्र सभेंत नाका, रोमानी नाका, आरशी नाका, खंयचे धर्म नाका. ह्या धर्मांत भरती जाया. खंयचे धर्म? ದಯೆಯೇ ಧರ್ಮದ ಮೂಲವಯ್ಯ, ಜಾತಿಯಲ್ಲಿ ಅಯ್ಯ, ಕುಲ ಎಲ್ಲಿ ಅಯ್ಯ. ह्या दयेंत येवन भरती जाया मोगाळ भावा भयणीनो. त्या वेळार सरेस्पराची कठीण उतरां तुका आनी म्हाका आयकूंक मेळची नात, जिवीत आनी आशिर्वाद आयकूंक मेळटले. आज जायते जाण ह्या संवसारांत हांवच बुद्धवंत म्हण सांगून जियेवन आसात. सोमी नाका, मागणें नाका, जिविताचो कर्त नाका तांकां. न्ही सोशल मिडिया आज काले म्हणे कर न्ही हिरो जावचे हेंच पळोवन आसात. कितें म्हणे करचें आनी हिरो बरी काले रिल्स गे रिल्स. एक पटी बापाय हॉस्पिटलाक गेल्लो, पूतगारा आसलो आनी वो म्हणल्यार ताजे सून हॉस्पिटलांत आसलें. आजे तें बाळोवन बरी खबर आसली. बापायन पुताक हॉस्पिटलांत हांव कितें केलें, एक मॅसेज धाडली, तुका बरी खबर आसा, तूं बापाय जावचो आसाय म्हणून. थोड्या वेळान वो बापाय ह्या पुताक धांवडोन मारते आसा रोडार.
धांवून मारता मारतना लोकांनी धर्म विचारलें कितें जालें पुता कितें मारताय म्हणटना न्ही हांव हॉस्पिटलांत आसलो हांवें ताका एक मॅसेज धाडली तुका बरी खबर आसा तूं बापाय जावचेर आसा म्हणटना ती मॅसेज ताणें 300 जाणांक धाडली खंय कितल्या जाणांक तुमकां बरी खबर आसा तुमी कोण जातात आज अशें आमी हिरो जावपाचे खंयचें धाडटा कितें गेलां कोणाकी खबर ना पुरान ती हिरो जावंक पुरान ती रील करूंक पुरान हांव पयलो म्हणून दाखोवंक पूण हांगा देवाचें उतर म्हणटा दयाळी म्हणल्यार सरस्वरा सांगता मेळ्ळा दयाळी म्हणल्यार त्या कितें म्हणटात पळय तांतू एक जाया ह्या दयेंत एक जाया म्हणटा आनी मुखली वळ कितें म्हणटा तर ताका लागीं सरा कोणाक लागीं सराजी कोणाक लागीं सराजी ताका लागीं सरा हांवच बुद्धवंत म्हणून चिंती नाका म्हाका सगळें जायत्यांनी सांगची जाप तुमी आयकोनाक म्हाका कित्याक मागणें हांवें कित्याक हेजी जायती अशी उलयतात मागण्याक या रेतेर घे म्हणटा अशें जायनाका बुद्धवंत पाद्र्याबान सांगला न्ही बुद्धवंतां कितल्या कडेन आपूण बुद्धवंत म्हणलो फोंडांत पडचो कुडले खंय आनी दिल्ली ट्रेनीर बसलो ऐकलो ट्रेनीर बसलो बॅग घेवन वसोन आसा डब्बो फुल्ल आसा उबे रावंक सय ताका जागो ना आतां ताणें एक आयडिया केली बुद्धवंत काय चलयली बोब घाली सोरोप आसा डब्यांत म्हणून बोब घाल्ली सय सगळीं पुरा पॅट वस्तूर पुरा घेतली धांवून गेली दुसऱ्या डब्यांत गेली पुरा हो डब्बो खाली जालो बरें करून बॅग माथ्या तळ्यात दवरल्या वाणो काडल्यो त्यो दवरल्यो आनी निट्ट लांब न्हिदलो सगळी रात गेली बरी न्हीद मारली सकाळीं वडा चाय म्हण येतात पळय तो वडा चाय घेवन आयिल्लो वो न्हिदताना तो हाका विचारता भाई साहब ट्रेन किधर आया म्हूण ताणें म्हणलें ट्रेन दिल्ली में है अरे दिल्ली में तो मैं बैठा था तो म्हणटा हांव दिल्लीत बसुल्लो सगळी रात ट्रेन चल्ला तूं म्हणटा दिल्ली आसा म्हणून वय तें कितें जालें की म्हळ्यार काल कोणें सांगलें की त्या ट्रेनीच्या डब्यांत सोरोप आसा म्हणून तेकाच त्या ट्रेनीन तो डब्बो थंयचो सोडलो आनी मुखार गेली तो डब्बो चड बुद्धवंत काय केल्यार आमी थंयच उरता हेड्ड म्हणचे दिले मुखार वयतात अका कांय गोत्तू ना अका कांय एबीसीडी येना म्हणलो सोम्याक धरता आनी तो सीदा सरकार वेता आमी त्याच पोट्टू डब्यांत रातभर न्हीद मेळ्ळी पूण कांय फायदो ना देखून हांगा म्हणटा कोणाक लागीं सरा सोम्याक लागीं सरा आतां वास बाबा ती चवथी वळ तसो तो जिवंत फातर मनशांनी उपकार ना म्हणून कान उडयलेलो पूण देवान मोलादीक म्हूण वेचून काडलेलो कालच्या शिकवण्यात फादर जेरीन ह्या विशयात सांगला मनशांनी नाका म्हणून ताचो तिरस्कार केलो पूण देवान ताका कितें केलो मोलादीकें देवाचें काम देव मोगाळ बाबडीन कोणें सांडला सोडला म्हळ्यार ताका तो पयलीं हारोवन घेता आनी ताका तो उंच उबारता देखून ताजो पाटलाव करा होडोली आमी आयकलां परतून आयकोवया 1 John chapter 1 verse 1 होडोली फादर जेरीन आमकां सांगला ह्या विशयांत ताजे संगत रावा ताका लागीं सरा तो एकलो आतां आसा पयलें आसा आनी निमाणें आसतलो 1 John chapter 1 verse 1 आयका आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता कसल्या शब्दा विशयांत उलयता ओडोली फादर जेरीन सांगलें खाली शब्दा विशयांत आमी उलयना जिवीत आसा तूं हें आयकल्ल्याक हें जियेल्ल्याक हें सत मानलेल्याक कितें आसा ನುಡಿಯನ್ನು ಕೇಳುವವನು ನಡೆಯಲ್ಲಿ ಇರುತ್ತಾನೆ म्हणतात ಕನ್ನಡಾಂತ ಯಾರು ನುಡಿಯನ್ನು ಕೇಳುತ್ತಾನೋ ಅವನು ನಡೆಯಲ್ಲಿ ಇರುತ್ತಾನೆ हे उतर कोण ऐकता ते तांच्या जिणेंत आसता वो खाली शब्द कसलो शब्द ऐकतल्या कितें आसा उलयतल्या कितें आसा दोगांयकी जिवीत आसा कित्याक जिवीत म्हणल्यार बापा वशान तें उतर जावन आसा मोगाळ भावा भयणानो पळया कित्याक आमी ताजे सांगात रावाजे ताका लागीं सराजे तो मिस्त्री कित्याक म्हण आतां सांगता मुखार वास तो आरंभात हांव नासलो केदळ आसलो आतां आसा गिना फुडें आसतलो गिना सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काल तोस आतां आनी सदां ओडोली फादर जेरीन सांगलें पळया तो आदीं आसलो आतां आसा मुखार आसतलो वय मू ताज्या मोदेक आतां जायते येतले न्ही मजा बरी जायते येतले वेतले तांचेर पातयणी दवरनाकात
तांचेर विश्वास दवरनाकात, तांच्या फाटल्यान वचनाकात. आमकां एक बडी संवय आसा न्ही गे, ओ पाद्र्या बिल्लोसो अस्कत, तो पाद्र्या भारी बळवंत, ओ ब्रदर प्रेजंट ना, त्या ब्रदराक इल्लें बळ चड आसा, ओ देव इल्लो फायदो ना, त्या देवा लागीं बळ. आमकां अशें एक एक बडी मोतींत आसता. यो ब्रदर अड्डिना, तो ब्रदर प्रेजंट ना, ओ याजाक अड्डिना, तो याजाक नाका. ही चिंतना तुका आनी म्हाका नाकात. जाय गी चिंतना नाका. आज हें तुज्यान म्हज्या मोतींतलें वचोन दी. आदी हें आसलो, आतां आसा, सदां काळ आसतलो, अरंभतावन आसतलो आनी लास्ट पर्यंत आसतलो. आयका, हाजेर विश्वास दवरा, हाजेर पत्त्याणी दवरा. आज हांव हांगा उबो आसा हाज्या वरवीं मोगाळ भावा भयण्यानो. आज तुमी हांगा बसून आसात हाज्या वरवीं, आदींत हांव नासल्या वरवीं. ओडोली पाद जेरी सांगलें, तुज्या आवय बापायने जल्म दिला वय ताणें जीवच दिना जाल्यार त्या जल्माक अर्थ सागी. आत्मीक वडिलान तुका शिकोवचें काय जाल्यार ताणें जीव दिल्यार न्ही तुका आत्मीक वडिलान शिकोवचें. आयकलां मोडोल? पाद्र्याबानूच सांगलें, ताणें जीव दिल्ल्या वरवीं आज आवय बापायकी मान आसा, आत्मीक वडिलांकी मान आसा. ताणें जीवच दिना जाल्यार हे कोण दिनात. आनी आमी ना. देखून देवाचें उतर आयकोंक पाटी सरनाकात, ही सुवार्थ आयकोंक पाटी सरनाकात. एक पटी इस्कालाक वचचें बंदच केलें खंय चेड्यान, बंदच केलें, इस्कालाक वचना. टिचरीन विचारलें खंय, कित्याक रे हें नाही. आजकाल इस्कालाक म्हणजे बंद करूया म्हणटा ना, बापायन म्हणलां, म्हज्या डॅडीन म्हणलां, खंय सदांय वयताय पळय थंय तुका मर्याद आसना. सदांय एकच जाग्यार गेला तुका मर्याद आसना म्हणल्यार देखून हांव हांगा एकच जाग्यार सदांय येना म्हणून. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें, MBBS करनाला व्हडना, इंजिनियरींग करनाला व्हडना, पयशे उणे जाल्यारय व्हडना, पूण बुद्धी स्वभाव पडो नजो मनशाक. कसलो अभाव पडो नजो? बुद्धी स्वभाव पडोंक नजो. जाणवाय स्वभाव पडोंक दिनाका, जिवीत स्वभाव पडोंक दिनाका. पयशे उण्याला पाले येतले, MBBS करनाला व्हडना केल्ले आसात, इंजिनियरींग करनाला व्हडना केल्ले आसात, कामां करूंक जातली, पूण बुद्ध केन्नाय उणें करून घेनाका, बुद्धी स्वभाव पडोंक दिनाका. ह्या आदींत हांव नासल्याक तुवें आयकल्यार चिंत दिल्यार तुका आनी म्हाका बुद्धी स्वभाव केन्नाय पडचो ना. म्हज्या लागीं जाणवाय स्वभाव ना, म्हज्या लागीं बुद्धी स्वभाव ना, कित्याक हांवें घट्ट धरलां. कितलें जाय मोगाळ भावभयणीनो, ती उतरां, ते अवस्वर, ते धाकले, ते वळी तो म्हज्या जिबेर दवरता. कोण दवरता? आदी आसलो, आतां आसचो, सदां काळ जियोवचो. ताका एकल्याक तुवें अर्गां दितना, होगळाप दितना, जिवितान तुवें मानून घेताना तो तुका कितें जाय तुजे खातीर करतलो. ओडोली पादो जेरीन सांगलें न्ही की ताका महिमा दिल्यार तो तुका महिमा. ताका पयलें महिमा दी, तो तुका महिमा दितलो. हांवें मोगाळ भावने तुमच्या मोगार आसा तर देवा मुखार म्हज्या ना जाल्यार म्हज्या शिकवण्याचो अर्थ कितें, फायदो कितें? आज बेजार करिनाका. थोडी आमी देवाच्या सेवेंत आसा, पूण मोगाळ भावनेन आमकां देवान कितें दिलां ताजो सारको निजर्थ आमकां कळीत ना. सेवेचें म्हत्व कितें आमकां थोड्यांक कळीत ना. देखून आमी तातूंत आळशी गी, ह्या जायगी नाका गी, ह्या स्थितीर आमी आसा. ल्हानशी सेवा तुका दिल्या जाल्यार त्या सेवेचें म्हत्व तुका कळीत आसतना ताजो प्रतिफळ आसा, ताजो आशिर्वाद तुका आनी म्हाका आसा गी ना? खंडीत आसा. देखून ताका घट्ट धरा. आतां परत्यान वाच बाबा ते वयर तो. आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता. आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता. तो आरंभातावन आसलो, तो आमी आयकला, तो आमी आयकला, आमचेच दोळ्यांनी तो देखला, दोळ्यांनी देखला, वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला. देखून ओडोली फादर जेरी सांगलें, आमी हांगा उलयता म्हळ्यार हांव जावन हे म्हजे भाव जावन आमी कितें जियेलां, आयकलां, पळयलां, तें आमी उलयता. वय मू वय की न्हय? तें आमी उलयता. कितें म्हज्या जिणेंत हांव जियेता, आयका, हांवें जायत्या बरें हांव प्रिचर न्ही, हांव शिकोवन दिना. कितें म्हजें जिवीत हांव धैर्यान उलयता. कोणाक बरें लागून दी, कोणाक वायट लागून दी, तें म्हाका कांयच पडोन वचोना. ओडोली तुमी आयकलां, मोगाळ भावभयणीनो, आमी मैजेच्या बसक्यार बसचें न्हय म्हणलां फादर जेरीन. कित्याक? मैजेच्या बसक्यार बसल्यार आमकां नियमा येतलीं, तो सवो हें आमकां दिसतलें. पूण जेजूच्या बसक्यार बसल्यार तूं आनी हांव दयेन भरतल्या, मोगान भरतल्या, आनी हें जिवीत आसा पळय आमी वांटून घेतल्या एकामेका. आज म्हजी देवाची सुद्दां दिवचें म्हजी इच्छा कितें, योजन कितें तुमी जाणान गी. हांव सोरोपियन वाटेर पडलो, बाचाव जाला, म्हज्या बरी वाटेर पडलेले पूर हांगा येवन बाचाव जायचे म्हणजे म्हजें चिंताप. आनी खंयचें चिंताप ना म्हजें. कोण वायटांत आसत, खोटेपणांत आसत, तांणी म्हज्या बरी येवन जिवीत बदलीची. ओडोली आयच्या वाचनांत आमी आयकलां मू, पाताक सोडून तो परतालो जाल्यार न्ही गी, आयको ना गी. आज असले शिकवणें जायची.
असले शिकवण्या जायचे पूण आज आमी आयकलां वचपांत मोगाळ भावा भयण आमी अशे शिकवण्या दिल्यात की लोक चुकोवन पडला आनी वाट चुकोवन गेला म्हण वय मू पळया आमच्या धर्मांत आमच्या जातींत आमी क्रिस्तांव म्हणटा कितें जावन आसा पळया ऐका हेब्रेयांक बरोवन सांबाळ कितें म्हणटा अवस्वर 7-8 वेळ कितें म्हणटा हिब्रू चॅप्टर 7:8 कितें म्हणटा याजका विशीं उलोवचें जाल्यार हांव म्हणना कोण म्हणटा सांबाळ म्हणटा आतां ह्या जागा विशयान उलोवचें जाल्यार दांत एक वांटो घेतले ते सकट विनाशी मनीस कोण मनीस ते विनाशी म्हणल्यार कितें अविनाशी म्हणल्यार कितें आतां पळया ओडोली फादर जेरीन सांगलें तें उतर आमकां काणी दिलें देवाचें देवाक दिया म्हणून 10 एक वांटो आमकां दिवंक आसा वय आमी दिता वय पूण खंयचो ह्या जाग तो घेता पळय ताका देवाक पवित्र करूंक जायना तो सरकार समजता मू दांतलो एक वांटो ह्या जाग घेता जाल्यार देवाचो म्हूण घेता जाल्यार देवाक पावित करूंक ताज्या वरवीं तें जायना तो विनाशी देखूनच वो दांतलो एक वांटो स्वार्था प्रगट करूंक देवाची वळख दिवंक हांगा उपयोग जाता की जायना ह्या खातीर पात्र्याबान व्हरून ताका दिवंक जायना ताजें नांव सांगून घेवयेत दांतलो एक वांटो देवाचो देवाक दिया म्हण घेवयेत पूण ताका व्हरून दिवंक जायना पूण देवाची वळख दिवंक ही स्वार्था प्रगट करूंक उपकारा पडटा की पडना हांगा पडटा पूण थोड्या जाग्यार पडटा की आज मोगाळ भावना खंयच्या धर्मांत आमी आसा देखून आमी होडोल म्हणलें भया भरिता धर्मदल्ली जिविसಬೇಡಿ दया भरिता धर्मदल्ली जिविशी दांतलो एक वांटो आमी दुर्बळांचो जमो करून कोणाक दिवन आसा हें गरजेचें देखून आज आमी आयकलां तुजे बावळे मोडटलो तुजेर शाण घालतलो आनी तुज्या आशिर्वाद बदला शिराप घालतलो देवाची उतरां जर आमी त्या जाग्यार रावन त्या दुडवाचे सारको उपयोग आमी करिना सारकी कामां तातूंत करिना ताजे लेख दिवंक आसा मोगाळ भावा भयणानो कटवाणां बांदूंक बिल्डिंगां बांदूंक कोरडांचे इगर्जे उबारूंक ह्या दुडवाची नाश करूंक न्हय दुबळ्याचो दुडू दुबळ्याक वचून दी देवाचे नियम आसा आज आमी कितें करनासा देखून आज जेजून म्हणलें ते कितें सांगतात तें आयका कितें शिकयतात तें पाळा तें करतात त्या भशेन तुमी हांव खंयची गरज बांदूंक वचोना हांव खंयचे सिमेंट पेंट हांवें करूंक ना खंयचे लायटींग हांवें करूं ना लाखांनी लोकांचो दुडो हांवें विबाड करूं ना देखून ह्या शिकवण्याक म्हजो अर्थ आसा आज साक्ष आसा म्हजे शिकवण्याक कितें उतार जियेता तें हांव जियेवन आसा म्हाका लेख दिवंक ना देवाचे उतार न्हय काणयो ह्यो देवाचे उतार परत वास ह्या जागा विशीं उलोवचें ह्या जाल्यार जागा विशीं उलोवचें जाल्यार दांत एक वांटो घेतले घेतलेले ते सकट विनाशी मनीस सक्कड विनाशी मनीस पूण मेल्किसेदेका विशीं उलोवचें जाल्यार मेल्किसेदेका विशयान खऱ्या ह्या जागा विशयान जेजू विशयान उलोवचें जाल्यार दांत एक वांटो दांतलो एक वांटो घेतलोलो पवित्र पुस्तक सांगता तशें आनी जिवंत आसा कोण तो आणखी जीवन आसा कोण तुमी जाणात मग अब्राहमान दांतलो एक वांटो कोणाक दिल्लो मेल्किसेदेकाक दिलो मेल्किसेदेक कोण म्हूण फादर जेरीन सांगला वय मू कोण तो तो जेजू तो आणखी जीवन आसा जिवंत आसा आनी अब्राहम दिलो वांट्याचो उगडास आज रे पवित्र बायबलांत आसा की ना आसा आमी दिल्याचो उगडास आसा की खंय गेले ते शिमेत्रेक खंयच्या गेले ते इगर्जेक खंयच्या गेले ते कटवाणाक ते गेले संवसाराक लेखना उगडास ना अब्राहमान दिलो आज वरे उगडास आसा कित्याक तो जेजूच्या हातान पडुल्लो आमी दिलो मनशाच्या हातान पडला देखून तो उगडास ना खंय तावन आयले हे रिती नियमा हे रिवाजी मुखली वळयका 16वी वळयका तांदूंच कितें जालें आयका हो रक्तमासाच्या नियमात सरी जावन याजक जाल्लो न्ही संसारी याजक खंयच्या नियमात आसात देखून ते पूर्ण करूंक जायना तुमी पळोवना गी ह्या दिसांनी आमचे सकाळी ब्रदर विक्रमानी तो उल्लेख केलो विक्रम ब्रदरांनी सांगले तुमी आयकले मू सेमिनारीक गेल्ले देवशास्त्र शिकलेले कितें करनासतात आजकाल कितें करनासतात सांगा न्ही तिके म्हणी म्हाका म्हजी शिकोवण आयको तुमी इल्ली म्हाका शिकोवन दिया आपल्या कितें करनासतात तुमी पळोवना गी अन्य धर्मांचे पुजा करनासतात गिनात आसात गिनात फिलिप्पी 2:10 वाच बाय 2:10 अशें ताणें कुशी वेली बागवाजय म्हूण
ह्या नावाक हर एक दिंबी हर एक दिंबी सर्गी सर्गी सोमसारी सोमसारी आणि पाताळी. आता सर्गी 24 वरां त्याची स्तुती आराधना जावन आसा गी ना? कोण करना आसा ते? देवदूत सेरापीम पुरा करना आसात वय मू. संवसारांत ती 24 वरां ताची स्तुती आराधना जावन आसा गी ना? आसा मू. आता आमी करता. आमी हांगा आमकां हांगा रात जातना अमेरिकान दीस जाता की जायना? थंय करतात वय मू. पूण मेल्लीं 24 वरां स्तुती आराधना करना आसात गी? देखून ही मिसा. आता तुम्ही बोरोंक वचनाकात. आता ब्रदरान आमकां एक वाहतूक गेली म्हणा नाका ते. आमच्या लोकांचे चिंताप कितें गी म्हणल्यार आतां मेल्लीं पोंडांत आसलीं पाताळ आसत आसलीं स्तुती आराधना तांकां करूंक जायना देखून तांच्या नांवार मिसां बरोवन हें कोणें करचें? आमी करचें म्हणून एक चिंताप. पूण मेल्ल्यांक मिसां दिवची गरज ना. बंदेंत असल्या आत्म्यांक मिसां दिवची गरज ना. बंदेंत असल्या आत्म्यांक हो खरो मिस्त्री हो जेजू सुवार्ता प्रगट कर तांच्या आत्म्या बचाव करचें काम ह्या मिस्त्रीचें तुजें आनी म्हजें हें ह्या जाकांचें न्हय फिरगजीचें काम. पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 3 ओळ 19 आयका पयलें कितें म्हणटा? 1 Peter chapter 3 verse 19 आयका. आणि ह्या सत्म्या रुपान ताणें वचून बंदेंत असल्या आत्म्यांक सुवार्ता प्रगट केली. ताणें म्हणल्यार कोणें? ह्या जाकान गी हांवें गी पादजेरीन गी कोणें? जेजून. आतां 18वी ओळ आयका सारकें समजातेलें. अशें क्रिस्त निरापराधी जाल्यारी अपराध्या पासत म्हणजे आम्हा पापियांक देवा ती पाटी हाडचे पासत एकच फावटी मौन पावलो. कुडीन ताचो जीव काडलो जाल्यारी आत्मी ताका परत्यान जिवंत केलो. त्या आत्मे बंदेंत आसले पातळांत आसले गुलामपणांत आसले आत्मे सोडोवचें काम तुजें आनी म्हजें गी ह्या जाकांचें गी मिसाचें गी न्हय त्या मिस्त्रीचें खऱ्या मिस्त्रीचें मुगाळ भावा भयणानो. हें सत तुका आनी म्हाका कळीत जायची. आमी परत्यान देस्से काळोख त्या गुलामपणांत पडचें न्हय. आमचें काम न्ही तें. आज ह्या संवसारी धार्मीक मुखेलांनी आमकां काळोखान दवरिलां. शिकय नासलेलें शिकवून आडवाटे केला म्हणून आयकूना गे आमी आयकलां. आमकां आडवाटेक व्हेलां आडवाटेक परतिलां. खऱ्या निजा देवातान पयस केलां तुका आनी म्हाका. देवाचें काम आतां आमी करूंक लागलां. सुटोवचें काम ताजें आमी सुटोवन आसा. हें तुका आनी म्हाका समजोवन दी. पयलें उगडापणाचो बुक वस्त्र 18 चवथी ओळ आयकोन पाटयो मागीर रेवलेशन चॅप्टर 18 वर्स 4 आयका पयलें कितें म्हणटा? तांच्या पथकांत आमी भागीदार जावचें नाका म्हणटा देवाचें उतर. आयका. तेद्वा सर्गीतावन अनेक ताळो हांवें आयकलो. अनेक ताळो आमी आयकलो. म्हज्या लोकांनो म्हज्या भुरग्यांनो ताचे तावन भायर सरा. तांचे तावन भायर सरा. ताच्या पातकांनी तुमी वांटो घेनाकात. ते शिमित्री लायटिंग करतले करून दिते धुतेले दुरून दिते पेंटिंग करतले करून दिते मिसां बरें येतले बरोवन दीत दितेले दिवन दिते. आमी भागीदार जावचे नाका म्हणटा देव. तुमी तांचो भागीदार जायनाका. तुमी म्हजी विंचून काडलेली परजा म्हजी देवाची भुरगीं ह्या संवसाराच्या लोकांनी केल्ल्या बरी हांवें आनी तुवें करचें न्हय. आमी उजवाडाची भुरगीं आमी देवाची भुरगीं. देखून तुका आनी म्हाका कांयच नियम गुलामपण ना. आतां पाटी वस हेब्रेव 7:16 ओळ आतां आयका. आमी जिवंत क्रिस्ताची परजा त्या मेल्की सदेकाची परजा न्हय गुलामाची परजा न्हय नियमाची परजा. हो रक्तामासाच्या नियमाक सरी जावन याजक जाल्लो न्ही. बगार नाश करूंक जायनासलेल्या जिविताच्या पदवेन याजक जाल्लो. कोण तो? ताज्या याजकपणान त्या दया भरीत जिवनांत आमकां नास ना अंत ना. मोगाळ भावा भयणीनो जिवीत म्हळ्यार हें सस्नीक जिवीत म्हळ्यार हें. आनी अर्दें कुरें सत घेवन घुवा नाकात. सगळें सत संपूर्ण सत म्हळ्यार जेजूक घेवन घुवा. कोणेय धाडलें कोणी मेल विचाराक सांगता वसा म्हणून वेचें न्हय. तुजो भावार्थ घेवन वच तुजें सत घेवन वच तुज्या जेजूक घेवन वच. अशें सुवार्ता प्रगट कर. कोणी सवाल घालूंक नजो ताका जाप दिजे पवित्र आत्म्यान. तसली सुवार्ता घेवन वसा. ह्या मिस्त्रीची सुवार्ता ही मोगाळ भावा भयण्यानो. आज आमी अर्दें कुरें सत घेवन आमी शिकोवन पडल्या आनी संवसाराक आमी आडवाटेर व्हेलें. उडोली पादोजेरीन सांगलें न्ही की तुका सत कळीत ना जाल्यार तुवें ते हेराक सत उगडापय करूंक जायना. तुका ती जाणवायना हेरांक जाणवाय दिवंक जायना. तूं मेस्त्री मूर्ख जाल्यार तुवें शिकयतली मूर्ख जातली. संपूर्ण सल्याक धरा. तांचो 25 ओळ आयका. तांचो 25 वाच. तशें आसतना आपणा मारिफात देवाक लागीं सरतेल्यांक सर्व काळी तारण दिवंक तो सकता. कोणाक लागीं सरीजे?
सारकें आयकून घे उतर. आपणा मरिफात देवाक. कोणा मरिफात? जेजू मरिफात देवाक. कालच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगला हांवच सत वाट आनी जिवीत म्हणला कोणे? म्हजे शिवाय बापा सरचेर वचूंक जायना म्हणला कोणे? आपणा. पयले तो मागीर बाप. बायबल खाली वाचून वयचो न्ही. एक एक सत करेक्ट तुका उगडापें जायचे. तें चित दिवन आमी धरीचे. तारण दिता तुका आनी म्हाका इगर्ज न्ही, पिरगज न्ही. तारण दिता देवाचें उतर तुका आनी म्हाका. सुटका दिता इगर्ज न्ही, धर्म न्ही. कोण सुटका दिता? देवाचें उतर. ऐका जुआंव संवांजेला वस्तर 15 तिसरी ओळ ऐका. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 3. तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयला त्या उतरां मारिफात येदोळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुम्ही कशे नितळ जाल्यात? काल बाबा स्टॅन हिंदी कंतार म्हटलं. हिंदी कंतार. वचन तेरा है प्रभु जीवन की ज्योति है. वचन तेरा है प्रभु अनंत जीवन है. दिव्य वचन तेरा भक्ति से सुन लूंगा. मधुर वचन तेरा दिल से मैं मानूंगा. हिंदीत म्हणतात वचन हमें शुद्ध करता है, वचन हमें सिद्ध करता है म्हणून. समझता मग हिंदी? वचन हमें शुद्ध करता है, शुद्ध करने के बाद हमें सिद्ध करता है. पहिल्यांदा तुका नितळ करता, उपरांत तुका उबें करता साक्ष दिवंक. वचन शुद्ध करता है, फिर हमें शुद्ध करता है. सारखें समजान आमकां ह्या देवाच्या उतरांत कितें आटापून आसा, कितलें जिवीत आसा म्हणून. कशे तुम्ही नितळ जाल्यात इतली वर्सां? कितले साबू आसात इंडियांत? कितले शॅम्पू आसात इंडियांत? एक तरणाटें चेडूं, सोबीत चेडूं मेडिकलाक गेलें खंय आनी मेडिकलांत मॅनेजराकच मेळ्ळें खंय वचून. मॅनेजराक सांगलें खंय म्हाका असलो एक सोप जाय जे साबू झरोंक नजो म्हणलें उदकांत करगोंक नजो आनी एक पोटी नाल्ल्या तक्षण एप्पलां बरी जायची. काश्मीराचे एप्पल कशें तांबडे गोरे तांबडे गोरे तशें जायचे म्हणटाना मॅनेजरान कामाच्याक आपयलें खंय भाई साहब इधर आओ मैडम को एक ईट का टुकड़ा दे दो म्हणून. पीठ नाही ईट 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 का टुकड़ा म्हणल्यार इट्टेगी. मॅडमाक एक इट्टिगोचो कुडको दी तो झरोनी वसाना आनी एक पटी नाल्यार बरो एप्पला बरी तातूंत रेंव आसता वय की न्ही. जायते शॅम्पू आसात वय मू वय की न्ही. हेड अँड शोल्डर शॅम्पू आसा की ना? मातें क्लीन करूंक जाता, बूज आनी आंगी जाता. पॅन्टीन शॅम्पू आसा की ना? तोय आसा. मायंड अँड हार्ट क्लीन शॅम्पू आसा की? तुम्ही बारी शॅम्पू घाला न्ही. मायंड अँड हार्ट क्लीन शॅम्पू आसा की? कोणा लागीं आसा? ओ शॅम्पू घाला. मायंड अँड हार्ट क्लीन शॅम्पू घाला. गेल्या त्या बुधवारा दिसा म्हाका एका भयणीन फोन केलो. बारी बरी गजाल. फोन केलो ब्रदर आजकाल बिग जे येना गी 7:30 वरां फादर जेरीचे जिविताचे जर प्रोग्राम आसलें येना गी ब्रदर. हांवें म्हणलें पाद्रे अब 2 हप्त्यात हांव सांगून आसा सायबिणी आनी म्हाका बिग जे येना ताणी काडला म्हूण सांगून आसा. तूं आयकोना गी तुवें म्हणटाना हांव थंय येना पाद्र घरा आयकोनचें हांवें. ओ वय गी तर तुका एक वाटुकती जाली न्ही गे बाये म्हणलें हांवें. हांगा हांव येना हांवें घरा आयकोनचें. आतां खंय येची? जाय जाल्यार ये. जिवीत जाय जाल्यार ये. सगळ्या संवसारांत मनशाक धर्माक मेळचें म्हळ्यार एकच खंय कितें तें? सगळ्या संवसारांत धर्माक मेळचें म्हळ्यार एकच खंय मनशाक कितें तें? देवाचें. बाकी पुराकी पयशे आसात दिनात. ओडोली पादर जेरी सांगला न्ही की टिव्हिशनाक पयशे हांगा पयशे धर्माक आसा धर्माक. कालच्या दिसा एक फादर जेरीन शिकवणें तें सांगलां. कितें सांगलां तुमी आयकलां मू? जेजू कोणाच्या घरात जेवणाक गेल्लो? पारिजेवाच्या घरात जेवणाक गेल्लो वय पूण ताचें गमन कोणाचेर आसलें? नालकुदीच्या पिडेस्ताचेर आसलें. हाज्या पयलीं जेजू काना शाराच्या लग्नांत गेल्लो वय मू पूण ताचें गमन खंय आसलें तुमी जाणात की? ताचें गमन निमाण्या घडयेर आसलें. आसलो काजारा मटवांत वायन उणें जालां म्हणटाना मोरयेन म्हणलें तो कितें सांगता करा म्हणलें वय मू. जेजून दिल्ली जाप कितें? म्हजो टायम आजुनी येवना. ते वायन करता म्हणून ताचें ध्यान वेळाचेर आसा.
यो वेळ आसा म्हजो वेळ लागीं येवन आसा हांवें आणखी कशें जिवचें ताचेर आसा ताचें गमन. देखून कालच्या दिसा फादर जेरीन सांगलें मोगाळ भावा भयणीनो हांव तुमकां सांगता काजाराक वसा, रोसाक वसा, माटवाक वसा, फंक्शनाक वसा, पूण ध्यान गमन ह्या उतराचेर आसूं दी. हांवें कशें जिवंक जाय. गमन खंय आसा जी संवसारांत खंय वसा. सुर्याची किरणां मेळाले लेगीत पडटात पूण ती पाड जायनात, मेळ्ळी जायनात. खंय वसा पूण गमन आसूं दी हांगा. संवसारांत भायल्यान रावा, भितरल्यान जियेया जिजू बरी. जिजू भायल्यान आसलो, परिजावांगेर वेतालो, पत्क्यांगेर वेतलो, सुंगागारांगेर वेतलो, वेश्यांगेर वेतलो, जेवणाक म्हणून वेतलो, पुराणागेर वेतलो, भायल्यान मात्र पूण भितरल्यान तो देव जावन आसलो. मोगाळ भावा भयणानो, आज आमी ह्या संवसारांत भायल्यान जियेचे, भितरल्यान आमी हें जिवीत जिवंक जाय तुवें आनी हांवें. परत वास आमी कशें नितळ जाता. तुम्ही जाल्यार रे हांव तुमचे लागीं उलयलां, हांव तुमच्या लागीं उलयलां. त्या उतरा मारिफात येदोळस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. एक फावटी आमचो अब्दुल कलाम कळीत आसा मग तुमकां. 83 वर्सांच्या प्रायेर तो हैदराबाद गेल्लो खंय एअरपोर्टांत. IITची भुरगीं ताका मेळोंक आयिल्लीं, इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टॅक्नॉलॉजीची भुरगीं ताका मेळोंक आयिल्लीं. आनी ही भुरगीं बारी बुद्धवंत तरणाटी भुरगीं. आनी हाका 83 वर्सां प्राय. कोणाक? अब्दुल कलामाक. त्या भुरग्यांनी एक सवाल घालो की आबाक, न्ही तुजे काजार आणकी कित्याक जावना सर, कित्याक लग्न जावनाय म्हणटाना अब्दुल कलाम पयलो हांसलो खंय बरो. हांसून हांसून ताणें दिल्ली जाप, ह्या विशयांत चिंतूंक म्हाका टायमूच मेळना म्हणून. ह्या विशयांत चिंतूंक तें घडीत आयका तर हांवें चिंतलें म्हाकाय हांव त्या दाळा बिजी आसलो जाल्यार कितलें बरें आसलें गी म्हणून. आतां तुमी जाणात न्ही गी आमच्या क्रिस्तांव धर्म एक एंगेजमेंट जाल्यार पुरो वय मू. एंगेजमेंट जाल्यार पुरो. काजार जावंक कशी 1-2 वर्सां आसात. एंगेजमेंट जाल्ले यो चेडो आनी चेडू ना, उलोवंक दिसना ना, पळोवंक मेळना, कामाक मेळना. फोन मॅसेज, फोन मॅसेज, फोन मॅसेज, ती गेली. ती मागीर रादा मेळनात. आदल्या काळार मोगाळ भाव भयणीनो तुमी जाणात गे आदल्या काळार हें लव मॅरेज पुरो आसलें गे आदल्या काळार. कितें आसलें? अरेंज मॅरेज मात्र आसलें वय मू. आदल्या काळार चेडो तुमकां कळीत आसूंक पुरो. थोडी मलगडी म्हज्या की तुमी प्रायाची आसात. चेड्यान चेडवा पळोवंक वेताना आजी आवय बापाय पोदोर न मोदोर न आजो आजी बापल्यो मावशो म्हणून ही 15 जाणां चेड्याची. आनी चेडवाच्या पार्टीन ती 15 जाणां. आतां वचून बसली कशी 15 जाणां मुखार, चेडो पाटी. ती 15 जाणां मुखार, चेडो तेंच्या पाटी. आतां दोगांकी पळोवंक आपोवन येयला, हेंकां एकामेका दिसना, सिग्नल मेळना. येणे आनी थंय जावन चेडू. आनी अशें पळयतना आवयन म्हणचें कोणा पळयता रे, तकली बंद घाल रे. आपोवन येयला कित्याक? असली परिस्थिती बरी आसली म्हण चिंता हांव. आज ते म्हणटात न्ही की एकल्याक विचारलें की वेल्डिंग आनी वेड्डिंग फरक कितें गी म्हणून. वेड्डिंग आनी वेल्डिंग. ताणें म्हणलें खंय हें वेल्डिंग आसा पळय पयलें किटालां येता, पयलें उजो येता, मागीर परमनंट जॉयंट जाता, हाका म्हणटात वेल्डिंग. वेड्डिंग म्हणल्यार पयलें जॉयंट जाता, मागीर उजो आनी किटालां येतात. आसूंक बरी आसता तुमी. कशें आमी नितळ जाता. वेड्डिंगां ती जायना, वेल्डिंगां ती जायना. आणकी मेळ्यान जावचें, आणकी बाडच जावचें, आणकी काल म्हणटा ती तक्रार चडच. कित्याक तें तुका नेमका नितळ करता, शुद्ध करता, सिद्ध करता म्हळ्यार तें उतार पवित्र वैगी न्ही. जुवांचो वांजेलो वचवर 17वी वळय का जॉन चॅप्टर 17 आहे का. 7 वरवीं तूं तांकां पवित्र कर, तुजें उतार सत. हांगा फादर जेरी केदाळारी म्हणटात 20 आनी 9 वर्सां जावन हांव हांगा सभा चलयता, ही जमात चलयता. आयकलां मग तुमी. आज पर्यंत एक सुणें, माजार, कुंकाड, रेडो गायांगा रेतीर गाई लागी कित्याक येवना? कित्याक येवना सांगा न्ही. तांणी पोटी तांकां देवाची गरज पळय. आमी कित्याक येता? सोम्या पयर सांगिल्लें चुकोवन पडलो. सोम्या गेल्ले आतां काल बासवणी केल्ली. सोम्या चुकोवन कितल्या फावटी जाले आमचे वस्ती रेतीर अशें सांगून कितल्या फावटी आमी चुकोवन पडल्या, कितल्या फावटी आमी बासवणे केले. देखून गाय रेडो पाडो आज वरें हांगा येवना, वस्ती रेतीर हांवें पळोवना.
कोण्णे वस्तरी तरी करूं ना दोळोरीक आमच्या कितले जाले आनी आमी कितले सदांच आसा सत आनी त्या बापातावन जिवीत येता मोकळ बापणे होडोली फादर जेरी सांगला बापातावन जिवीत बरोवन ओमतोंच्या मापान येता बरोवन ओमतोंच्या मापान येता जुवांचो वांजेला वसवर 6:50 आनी 7 ऐका आज कोणा वरवीं आमी जियेता कोणा वरवीं जिवीत आसा जॉन चॅप्टर 6:57 ऐका जशें जेजू कितें म्हणटा जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांवें जियेता जेजू कसो जीवन आसा बापा वरवीं जीवन आसा तशें जो कोण म्हाका खाता जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो जेजू तुजे भितर म्हजे भितर आसा जाल्यार सताची जिणी मोगाळ भावा भयणानो जेजू सत वय हांवच सत म्हणा कोणे जेजून हांवच सत म्हण ताणें सांगला आज आमी मोगाळ भावभयणीनो आमची जिणी कशी आसा ह्या विशयांत ही रेतीर कित्याक वस्ती रेतीर कित्याक आमची जिणी बदलूंक आमकां आमी सताक हाडूंक ह्या जिवितांत संपूर्ण एक जावंक जेजू पळया उडोली फादर जेरी सांगला ते ना जाल्यार जिवंक जायना हें ना जाल्यार जिवंक जायना तशें कांय ना अशें कांय ना जेजू म्हणटा बाप आसल्यार मात्र हांव जियेता ना जाल्यार म्हाका जिवीत हां आनी ह्या बापा विशयान व्हडोल आमकां सारकें सांगलें मू जीव दिल्लो बाप आमकां जल्म दिल्लो बाप आनी आत्मीक बाप आमी आयकला मू हां आज हे मोगाळ भावभयणीनो उतरांत तुका आनी म्हाका जिवीत आसा सत आसा आनी देवाक मानवाची जिणी आसा ते दाळा देवाची कठोर उतरां आमकां आयकूंक मेळनात आशिर्वादाची बेसांवाची उतरां तुका आनी म्हाका आयकूंक मेळटात आमी खंयचोय संबंध जावं दी पयलो मोग भरपूर आसता मागीर मोग इल्लो उणें उणें जावन येता वय मो कारण कितें जेन्ना आमी जिवितांत उणें उणें जाता तेन्ना आमचो मोगय कितें जाता उणें उणें जावन येता काजार जाल्यार सुरवेर कितलो मोग आसता एक फुडें बायलेन दादल्याक म्हळें खंय न्ही काजारा पयलें कितलो म्हजो मोग करतले कितले म्हज्या लागीं उलयतले म्हज्या लागीं उलोवंक येतना हेरांचें पाकें उडोवन तूं म्हज्या घरा येतलो कितें उडोवन हेरांचें पाकें उडोवन तूं म्हज्या लागीं येतलो आतां तुका कितें जालें आतां कित्याक उलयनाय कितें जालें तुका म्हणटाना तूं कितें चिंतून आसाय म्हणटाना हो म्हणटा हांव हेंचो चिंतून आसा त्या दळाचो पाकें उडोवन येताना सकला पडोवन कित्याक मरोन हांव ते पाकें उडोवन येताना सकला पडोवन कित्याक मरोन म्हण आतां चिंतून आसा म्हणून आज आमी जिवीत होगडयलां कशें होगडयलां खंयच्या वरवीं होगडयलां कारण कितें एकलो सोरो पियोन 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 किडनी लिवर पॉपीस पुरा वचून तरणाट्या प्रायरच मेलो खंय तरणाट्या प्रायर पेद्रू झडतेक उबे रावलो वयर गेल्या उपरांत पेद्रून विचारलें काय न्ही सायबा असलो सोरो नाका जालो सोरो पियोन किडनी लिवर पुरा वचून पॉपीस फुटोवन टायमा पयलींच आयला न्ही इल्लोसो बरोप म्हणी पियेले जाल्यार लिवासां काडटा आसतलो न्ही म्हणटाना वो म्हणटा खंय अळे बाबा सोऱ्यांत कांय प्रॉब्लेम ना हर एक सोरो बरोच वीक पडलेली किडनी आनी लिवरच दया कर आनी एक फुडें किडनी आनी लिवर दिता इल्लो स्ट्रॉंग दिवन धाडा सकला तुमी दिवचो केदार तो वीक पडटा हांव सगळ्या संवसारांत पळयता ताजी किडनी गेली आजो लिवर गेलो ताजे पॉपीस गेले तुमच्या पार्टच सामानांत सोरो बरो हळे आमी चान्स म्हणल्यार देवाकी दुसरो पाटी सराना खंय आसतलें जिवीत तुका आनी म्हाका कशें आसतलें तुका आनी म्हाका जिवीत सुरवेर सुरवेर कसो मोग आसता तो मोग कित्याक निमाणे पर्यंत उरना खंयचो संबंध जावं देवाचोच मोग धरा देवाचो मोग सुरवेर तूं येतना आसलो आतां आसा गी तुका खाली 3 जाणांनी सांगलें सारकें सत्य उरलेलें तें कितें जालां हां काजार जाताना तुमकां आतां हांवें काजारी मनीस देखून सांगचें तुमी हांगा थोडी आसात एकलो मेडिकलाक गेलो खंय म्हाका वीक दी सायबा म्हणून वीक दी म्हणटाना मेडिकलाचो आसा पळय ताणें ना वीक दी जाल्यार आमकां डॉक्टराचें लेटर जाय जे लेटर दिला मात वीक दिता म्हणटाना तेणें काजाराचें कार्ड दाखयलें खंय काजाराचें कार्ड पळोवन पुरो बंद कर रडयलें कशें बागे कितली बाटली जाय व्हडली की धाकटी लिटर जाय की 5 लिटर जाय तेज्या व्हडलें कांय लेटर नाका अशें ही घोव बायलां पयलें सुरवेर बायलेन 5 वर्सां वरेक सांगता मागीरचें तुमकां गोत्ता आसा कितें म्हणून 5 वर्सां वरेक काजार जाल्यार सुरवेर पयले वर्स बायलेन घोवाक सांगचें खंय कितलो वेळ जालो तुवें कांय पोटाक खावं नाय देवा इल्लें जेव ये
हात धरण ओण व्हरचे खंय जेव कितें जेव देवा कितलो वेळ जालो कांय खावं नाय. दुसरें वरास रांदप रेडी आसा वाडचेंगी इल्लें चेंज जालें. तिसरें वरास अरे म्हाका मार्केटेक वचोंक आसा रांदून दवरलां जाय जाल्यार घेवन जेव. चवथें वरास येताना म्हाका आज रांदूंक पुरसोत ना एक काम कर तुका जेवंक जाय जाल्यार भूक लागला हॉटेलांत जावन घेवन यो. 5वें वर्स आणखी बदलाता. 5व्या वर्सांत खंय जेवची खबर काडल्यात तुज्या एकलो पोटांत कोण आसा सायबा. आत्तां गेल्ले आत्तां भूक लागता म्हणटाय वान म्हणी दवरिलाय रगडो आसाय एकलो वाडता एकलो सारता की भितर कोण आसा भितर. आनी 6व्या वर्सांत तुमी जाणात भयण्यो कितें जाता म्हूण. दादले मनीस आतां दादल्यान 5 वर्सां बायले लागीं कसो वेव्हार. पयले वर्सा हात धरून ओळे म्हणा ते पोंड आसा इशीन यो ते पोंड आसा म्हणना इशीन हात धरून ओडलो. दुसरे वर्सा अळे ते पोंड आसा पळोवन यो. तिसरे वर्सा दोळ्या दिसाना दिसाय पण ते पोंड आसा म्हणल्यार इशीन यो. चवथे वर्सा दोळ्या पुटलात गो तुजे इतले वर्सांत सांगून आसा ते पोंड आसा म्हण इशीन म्हणून ओडले साडये धर. 5वें वर्सा बास आणखी बदलाता. मोरोंक तिशीन काही वर्त येताय अरे पोंड हांगा सांगान मोर तिशीन काही भायर जाताय. आनी 6व्या वर्सा तुमकां कळीत आसा. आतां महाभारत जावनूच आसा तुमच्या घरांनी. हें सांगायचें हांवें कितें आसा तुजे भितर जिवीत आसाय. खंय गेलें जिवीत पयल्या वर्सा आहलें सुरवेर आहलें खंय गेलें. 63 वर्साच्या म्हाताऱ्याक हांव पळयता कशें जिवितान भरला पळय. तो संतोष उक्कुते उकतांगा मेरवा बरें उडता आनी आमी कळाचें जिवीत खंय आसा कोणा तें आसा कशें आपणायला म्हण कळाची. जिवीत प्राय न्ही अत्यांक प्राय ना. आमी प्याज सोडून पिझ्झा खावन आज मुदे जाल्या. पयलीं पेज जेवताना आमी बरें आसलें सुडसुडी आसलें. आतां पेज गेला पिझ्झा आयला. एकल्यान 5 स्टार हॉटेलाक गेलें खंय गांवचें दुबळें चेडू 5 स्टार हॉटेलांत वचून बसलें खंय आनी म्हणलें खंय कालें जाय म्हणटाना आनी म्हणलें गेलें ते तरकारी भाजी घालता ती सायबा तें हाड म्हणून. 5 स्टार हॉटेलाचो इंग्लीश मॅन गोवाक जाता आनी कालेज जाता ती पिझ्झा हाड सायबा एक आनी काय तें. आज हें जाल्यार आमकां सांगूंक येना पूण खावंक जायची. खंय आसा जिवीत खंय आसा. आज आमी सगळें ह्या कंप्युटरांत आसा म्हणटा वय खंय आसा म्हणटा कंप्युटरांत आसा म्हणटा पुरा. एक फावटी हांव वय भुरग्यां लागीं आयली खंय आनी भुरग्यां लागीं म्हळें खंय अळे रे पुता ते काले ते पेपरान घाले बरयलाचे बरोवन दिले वाच म्हणटाना ही एक आयली पेपर घेवन. आजकाल पुरा कंप्युटरांत आसा तुका कळीत नाय गे. तुज्या हातीचें बरोवप पेन्सील कांय चलना आतां कंप्युटराचें काम आसल्यार म्हाका सांग म्हणलें खंय. आवय आयकली गो गेली बिरमत. 10 मिनटां उपरांत आयलो खंय आवय लागीं मम्मी एकला सुदाक दी म्हणून. आवयन म्हणलें खंय डावनलोड कर रे. खंय पुरा डावनलोड जाता म्हणलें न्ही पुरा येता म्हणलें आतां एकला सुद्दां डावनलोड कर रे कंप्युटरांत. कित्याक करिनाय जाताय. जिवीत डावनलोड करा पळया जानवाय डावनलोड करा पळया सर्गींची वाट डावनलोड करा पळया. ऑर्डर ब्रदरान सांगला न्ही की गू घाल म्हणून. ऐकूना तुमी पुरा तुमी सोदता थंय म्हणून. कीर्तनाचो बूक अवसर 21:4 मागता जाल्यार बापा लागीं जिवीत मागा दुसरें कांय मागा नाका. साम 21:4 वाच. ताणें तुजे लागीं जिवीत मागलें ताणें तुजे लागीं जिवीत मागलें तुवें तें ताका दिलें. एकलो तरणाटो देवा लागीं मागणें करूंक गेलो खंय आमच्या पर्यंत आयिल्लो रेतेरीक आनी मागलें खंय सुरेशपुरा बापा म्हाका 1000 रुपया दी 500 रुपया तुका दिता 500 रुपया म्हाका म्हणून अशें मागलें. आनी त्याचो दीस वाटेर वेताना ताका 500 रुपया मेळ्ळे खंय. मागिल्ले कितले मेळिल्ले कितले. वो म्हणटा खंय देवाक न्ही सायबा इतलोय विश्वास नाय तुजे 500 तुका दिता म्हणून तुजे कट्ट घालून तो दिलाय. कोणाक सांगते आसा. तुमी कितें मागलें आज बांगड्या कडी जिवीत मागा मोगाळ भावा भयण्यानो. कोणा लागीं आसा बापा लागीं आसा. बरोवन ओमतोंच्या मापान आसा.
तो त्या जिवितान तुका आनी म्हाका भरतलो तें जिवीत तो तुका आनी म्हाका दितलो ते बापा लागीं आसा देखून आमी कितले उतार आयकता कितली स्वार्था प्रगट करता कितल्या जिवितांत आमी जियेता तें आमकां बरेपण हाडटलें आशिर्वाद हाडटलें बेसांव हाडटलें देखून मोगाळ भावा भयणेनो देवाचें उतर आयकलें आमकां हेंच बेसांव आशिर्वाद देव आमकां फाव करून दिवन आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Woo!